नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. विज्ञान तंत्रगिन्यान ते उत्पादन, अंतराळ आनी ड्रोन ह्या वेगवेगळ्या मळांचेर भारतांतले तरणाटे आपली खाशेली वळख निर्माण करतात अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. दक्षिण गोंयांतले राष्ट्रीय महामार्ग आनी म्हत्वाचे जंक्शन आतां AI कॅमेऱ्याचे देखरेखी खाला येतले अशी माहिती येरादारी पुलीस अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी दिल्या. गोंयच्या पर्यटन खात्यान 2026-27 वर्साच्या पर्यटन मोसमा खातीर बीच शॅक्स, खाजगी कुटीर आनी कॉटेजीसच्या नोंदणी आनी नूतनीकरण प्रक्रियेक नेटान सुरवात केल्या. कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ली नाट्य सर्त तशेंच राज्य कला प्रदर्शनाचो इनामां वांटप सुवाळो बुधवारा 17 जूनाक जातलो. आनी बोरयेच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाचे वतीन 2 दिसांचो पुस्तक महोत्सव जालो. आतां पुराय खबरो. विज्ञान तंत्रगिन्यान ते उत्पादन, अंतराळ आनी ड्रोन ह्या वेगवेगळ्या मळांचेर भारतांतले तरणाटे आपली वळख निर्माण करतात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. आज भारत संवसारांतलो एक मुखेल स्टार्टअप हब जाला आनी ह्या यशांत देशांतल्या विंगड वाठारांतल्या तरणाट्यांचो आस्पाव आसा अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांतल्यान तांणी नदरेक हाडलें. देशांतल्या तरणाट्या खेळगड्यांनी देशाक साबार आंतरराष्ट्रीय सर्तींनी सातत्यान इनामां मेळोवन दिल्यांत. जाल्यार सरकार लेगीत देशांतल्या तरणाट्यांक मजत करपा खातीर स्टार्टअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, स्कील इंडिया आनी अटल इनोव्हेशन मिशन ह्या सारके वेगवेगळे उपक्रम घेवन आयला अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. उत्तराखंडांतल्या देहरादूनान भारतीय लश्करी अकादमींत 158वी पासिंग आउट परेड जाल्ल्यान आयज भारतीय सैन्यान 481 नव्या तरणाट्या अधिकाऱ्यांक येवकार दिलो. ह्या वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी कॅडेट्सांची तोखणाय केली. खास करून महिला कॅडेट्सांक सैन्यांत पळोवन तांणी म्हळां, I am especially delighted to see 9 women cadets. This is watershed moment in the history of IMA. It is not only a milestone in the history of India's defense forces, but also an inspiring example of India's march towards women-led development. I am sure that many more women cadets will join the academy. दक्षिण गोंयांतले राष्ट्रीय महामार्ग आनी म्हत्वाचे जंक्शन आतां AI कॅमेऱ्याच्या देखरेखी खाला येतले. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या 86 सुवातींनी कृत्रीम बुद्धीचेर आदारिल्ली सिग्नल प्रणाली बेगीनूच चालीक लावपाक लायतले अशें येरादारी पुलीस अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी सांगलां. शारांतल्या मुखेल जंक्शनाचेर येरादारीची गर्दी उणी करपा खातीर आनी रस्त्यांची सुरक्षीतताय सुदारपा खातीर AI प्रणाली आशिल्ले कॅमेरे बसयतले. सुरवेक AI कॅमेरे लावपाक 49 सुवाती वेंचून काडल्यात अशी माहिती येरादारी पुलीस अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी दिली. AI कॅमेरे आशिल्ली स्मार्ट सिस्टीम पुरायपणान सुरू जावचे पयलीं 2 ते 3 सप्तकां प्रायोगीक तत्वाचेर चलतली. हाचे वरवीं येरादारी पद्दतीचें विश्लेशण करतले. ही स्वयंचलीत सिग्नल यंत्रणा आशिल्ल्यान ही पद्दत एकदां कार्यरत जाली म्हणटकच AI सक्षम केले संकेत आपोआप रियल टायम येरादारी परिस्थिती प्रमाण बदलतले, जाका लागून वाहनांचो गरजे भायर वाट पळोवपाचो वेळ उणो जातलो. येरादारी नेमांचें उल्लंघन करपी लोकांक ही पद्दत आपोआप सोदून काडटली. ते उपरांत संबंदीत वाहन धनियाक ई-चालन धाडटले. दक्षिण गोंयांत स्मार्ट ट्रॅफिक मॅनेजमेंटाचे दिकेन हें म्हत्वाचें पावल मानलां. हाका लागून अपघातांचो आंकडो उणो करपाक मजत जातली अशी माहिती येरादारी पुलीस अधीक्षक प्रभुदेसाय हांणी दिली. बायलांचे जिणेंत शिक्षणा वरवीं उजवाड फांकपी नव्या पर्वाच्यो दिपस्तंभ थारिल्ल्यो डॉ. बुद्री ताती हांकां अंदू वर्साचो 2026 वर्सा खातीरचो पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. तांकां राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं हो पुरस्कार भेटोवन भोवमानीत केल्यात. डॉ. बुद्री ताती हांचे विशीं ही आसा थोडीशी माहिती. If we don't work for these women, then who will? To make them capable and self-reliant. Education is essential. Sometimes people would shut their doors on us. It used to hurt deeply. In the 90s, I started a small school for children. Today, people are progressing in every field. Thousands of children are studying. This is not the work of just one Budri Tati. To recognize and bring forward someone from such remote forests, that is dignity. That is self-respect. It gives a deep sense of purpose that somewhere in some way we matter to society. गोंयच्या पर्यटन खात्यान 2026-27 पर्यटन मोसमा खातीर बीच शॅक्स, खाजगी कुटीर आनी कॉटेजीसच्या नोंदणी आनी नूतनीकरण प्रक्रियेक नेटान सुरवात केल्या. 15 जुलय मेरेन नूतनीकरण अर्ज करपाची मेखळीक आसा.
फाटल्या वर्सा खात्यान उत्तर गोंयांत 263 आनी दक्षिण गोंयांत 98 चॅक्स थारावन दिल्ले आनी हे सगळे चालक आतां नूतनीकरणा खातीर पात्र आसात. अर्जीपत्रां पर्यटन खात्याच्या अधिकृत वेबसायटीचेर उपलब्ध आसात. सगळे अर्ज पाठ्यावयल्या पर्यटन खात्याच्या मुखेल कचेरींत आनी दक्षिण गोंया खातीर मथानी साल्ढाणा कॉम्प्लेक्सांतल्या दक्षिण विभाग कचेरींत दरेक कामाच्या दिसा सांजवेळार 5 वरां मेरेन स्विकारतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कला अकादमीन 2025-26 वर्सा घडोवन हाडिल्ल्या मराठी अ आनी ब गट नाट्य सर्त, विद्यालयीन आनी उच्च माध्यमीक तशेंच महाविद्यालयीन एकांकिका सर्त तशेंच राज्य कला प्रदर्शनाचो इनामां वांटप सुवाळो बुधवारा 17 जून 2026 दिसा सांजेच्या 4 वरांचेर कला अकादमीच्या कृष्ण कक्षांत आयोजीत केला. कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. तांचे हस्तुकीं जैतिवंतांक इनामां भेटयतले. बोरयेंतल्या विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयान 2 दिसांचो फुकट पुस्तक महोत्सव घडोवन हाडलो. उक्तावण सुवाळ्याक विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ वेवस्थापक मिनानाथ उपाध्ये, पत्रकार दुर्गाप्रसाद पै, सचिव रत्नाकर देसाय, विश्वंभर देवारी, महाविद्यालयाचे प्राचार्य अच्युत पेडणेकार, ग्रंथपाल सोनिया देसाय आनी हेर मानेस हजर आशिल्ले. मानसांनी पारंपारीक दिवली पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण केलें. बोरी गांव हो व्हड विचारवंत आनी लेखकांचो गांव. गोमंतकीय लेखकांनी आपली प्रतिभा तिगोवन दवरून समाजाक सदांच जायत्या विशयांचेर मार्गदर्शन केलां अशें मुखेल सोयरे मिनानाथ उपाध्ये हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. ह्या पुस्तक महोत्सवांत सुमार 1,500 पुस्तकां आशिल्लीं जीं गांवांतले विद्यार्थ्यांनी आनी वाचक मोगींनी आपल्या आवडी प्रमाण घेतलीं. दिवचल मतदारसंघांतल्या मुळगांवच्या श्री केळबाय देवी मंदिरांत बसोवपात येवपी विद्युत रोशनाई कामाचो बुन्यादी फातर आयज दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकीं बसयलो. ह्या सुवाळ्याक आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांचे सांगातांत जिल्लो पंचायत वांगडी पद्माकर मळीक, थळावे सरपंच, देवस्थान समितीचे अध्यक्ष आनी हेर जाळवणदार हजर आशिल्ले. आमदार शेटये हांणी सांगलें की दिवचल मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आमदार ह्या नात्यान आपूण सदांच वावुरतलो आनी दिवचल मतदारसंघांतल्या नागरिकांनी आपणाक सदांच आदार दिवचो असोय उलो तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान मारलो. खेळांत बुद्धीबळ फोंडें तालुको बुद्धीबळ संघटना आनी मंगेशीच्या मांगेरीश यूथ क्लबाच्या जोड पालवान 19 ते 21 जून मजगतीं अखील गोंय पावंड्या वयली बुद्धीबळ सर्त घडोवन हाडटले. ही सर्त 19 वर्सां पिराये सकयल्ल्या चले आनी चलयां खातीर उक्ती आसा. सर्त मंगेशीच्या वागळे हायस्कुलाच्या सभाघरांत खेळयतले. सर्तींतल्या पयल्या 10 जैतिवंत सर्तकांक रोख इनामां भेटयतले. तशेंच 7, 9, 11, 13 आनी 15 वर्सां पिराये सकयल्ल्या दरेक गटांतल्या 2 जैतिवंतांक इनामां भेटयतले. सर्ती खातीर 16 जून मेरेन प्रवेशिका स्विकारतले अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. सर्तीची अदीक म्हायती खातीर आनंद कुट्टेकार, विल्सन क्रूज, अमोग नमशीकार वा सागर साकोटेकार हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. युवा आनी आश्वासक क्रिकेटपटू वेंकट चिगुरुपती हांची श्रीलंका भोंवडे खातीर भारताच्या 19 वर्सां पिराये सकयल्ल्या चल्यांच्या मल्टी डे पंगडांत निवड जाल्या. हे इतिहासीक कामगिरी विशीं गोंय क्रिकेट संघटनेन तांकां खाशेली परबी भेटयल्या. वेंकटची राष्ट्रीय संघात जाल्ली निवड ही गोंयचे विकेटी खातीर अभिमानाची गजाल आसा अशें तांणी म्हळां. वेंकटाच्या ह्या यशा खातीर आदले रणजी खेळगडी आनी GCAचे अध्यक्ष महेश देसाय तशेंच GCAचे सचीव तुळशीदास शेटे हांणी तांकां परबी भेटयल्या. आनी आतां हवामान. मान्सून पुराय गोंयांत संत गतीन मुखार सरत आसा. हवामान खात्यान आयज सावन 15 जून मेरेन राज्यांत गडगड आनी जोगला मारून पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. ते फाटभुंयेचेर खात्यान फुडल्या 2 दिसांत पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. नुस्तेमारप्यांनी खोल दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. हवामान खात्यान आयज तापमान नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 28.5 अंश सेल्सियस आसा.
मुरगांवांत चडांत चड 33.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 26.8 अंश सेल्सियस तापमान नोंद जालां. फुडल्या 6 दिसां खातीर राज्यांतलें चडांत चड तापमान 33 ते 34 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 अंश सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. विज्ञान तंत्रगिन्यान ते उत्पादन, अंतराळ आनी ड्रोन ह्या वेगवेगळ्या मळांचेर भारतांतले तरणाटे आपली खाशेली वळख निर्माण करतात अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. दक्षिण गोंयांतले राष्ट्रीय महामार्ग आनी म्हत्वाचे जंक्शन आतां AI कॅमेऱ्याचे देखरेखी खाला येतले अशी माहिती येरादारी पुलीस अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी दिल्या. गोंयच्या पर्यटन खात्यान 2026-27च्या पर्यटन मोसमा खातीर बीच शॅक्स, खाजगी कुटीर आनी कॉटेजीसच्या नोंदणी आनी नूतनीकरणाचे प्रक्रियेक नेटान सुरवात केल्या. आनी बोरयेच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाचे वतीन 2 दिसांचो पुस्तक महोत्सव जालो. आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां प्रादेशीक खबरो परतून आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.